पर्यावरण ॲक्टिव्हिस्ट फादर बॉलमॅक्साच्या कुडीचेर निमाणे संस्कार झाले. फादर बॉलमॅक्साचे घरचे, वांगडी, राजकारणी आणि हेर पृश्ठांनी प्रार्थना करून निरोप दिला. फादर बॉलमॅक्स कोल्या पिकनिकेक म्हण वतालो त्या वेळार रेल्वे स्टेशनाचेरूच काळजाचो आघात येवन तो कोसळ्ळो. उपरांत गोमेकोत ट्रिटमेंट घेतनाच मंगळार दिसा तो संवसाराक अंतरलो. PhD केल्लो फादर बॉलमॅक्स फिडेलिस परेराची वळख फकत धर्मगुरू इतलीच नासली, पर्यावरणाची राखण, शिक्षण आणि सामाजीक न्याय मेळोवन दिवपाच्या मळांचेर तो खर झुजलो. वेटलँडाचेर तेणें अभ्यास केल्लो. कुठ्ठाळच्या सेंट जोझफ वाज कॉलनींत बॉटनीचो असिस्टंट प्रोफेसर म्हणून सेवा दिल्ली. चिखलीच्या सेंट फ्रांसीस झेवियर चर्चीचो धर्मगुरू म्हण तो सेवा दितालो. रेल्वे डबल ट्रॅकिंगा विरोधातय तेणें आवाज बुलंद केल्लो. आयज आमी फायनल आदिवस करपाक गेल्या फादर डॉक्टर बॉलमॅक्साच्या घरा कडेन आनी म्हाका दिसता पर्सनली आनी गोंया खातीर व्हडली लॉस आसा. आनी फादर जो एक प्रिस्ट कसो जे तेणेन कार्य केलें, म्हाका दिसता इट इज अ व्हेरी डिफिकल्ट जर्नी. कित्याक एक कमिटमेंट टुवर्ड्स हिज चर्च आनी दुसरें कमिटमेंट टुवर्ड्स एनवायरमेंट. आनी जेन्ना जे केन्ना रॉंग जातालें या जेन्ना जे कितें वायट घडटालें त्या इश्यूचेर उलोवपाक म्हाका दिसता तो स्वता तेंको दितालो. आनी शेतां भाटां राखपाचें, शेतां जे रोयनासले ते कशें रोवपाक, युथाक कशें मार्गदर्शन दिवपाक, तशें करून मॅनग्रोव्साचेर तेणें भरपूर काम केल्लें, कोस्टल इरोजनाचेर काम केल्लें. सो आय थिंक हीज लिस्ट गोज ऑन एन्ड म्हाका दिसता तेजी लेगसी जी आसा ती आमी युथांनी गोंयच्या लोकांनी मुखार व्हरपाक जाय. कित्याक तो स्वता म्हणटालो की वोटींग जो वोटींग करना इज अ सीन. म्हळ्यार जेन्ना केन्ना रॉंग आसा, जेन्ना आमची ड्युटी आसा ती आमकां तो सद्दां उगडास करतालो. आनी म्हाका दिसता ही वील रिमेन फॉर एवर इन आवर हार्ट्स and Goa will never forget him. And I say for him final goodbye and salute to you, Father Ballmax. We are deeply saddened by the untimely demise of Father Ballmax. Father Ballmax was deeply loved by the people of Goa. He was not just a priest, he was an environmentalist, he was a teacher, regularly conducting programs with youth, with children. His presence would be deeply missed. And he will live on in the hearts of the people. May his soul rest in peace. एक बरो आमचो देव म्हणयारी फादर बॉलमॅक्स देवाच्या दर्शनावरी हाका लोकांक तयार करतालो, देवाची बरी खबर सांगपी. दुसऱ्या वाटेन ताणें गोंयच्या एनवायरमेंटाचेर खूब उलोवपी, ताका एक हुस्को आसलो गोंयच्या जमनीचो, गोंयच्या लोकांचो, फुडले पिळगेचो. फुडली पिळगी कितें करतली, ती सगळीं जरी भाटां वयल्या लोकांक इकून घाली कितें करतली, हो तेका हुस्को आसलो. पाद्री बाबाक बॉलमॅक्साक भुरगेपणा वयलें म्हूण खूब दूख जाता. म्हाका सुद्दां आख्या गोंयानू हिंदेक लोक आल्लो आसतलो. कित्याक तेगेले जे पळय विडियो बी जाताले ताके गोंयच्या लोकांक, हिंदी लोकांक खबर आहा. असले पाद्री मेळपाक डिफिकल्ट. पूण देवाचो गूट देव जाणा, देवाक तेजी गरज पडली, देवाक तो जाय म्हणून देवान ताका वयलो. आमी मागया देवान ताका सर्गेराज्या दवरल्या पुरो. आनी तेणें गोंयच्या पासत त्या पडे कितें केलां तेगे हामलीक म्हजी सारकी बुजवण, फॅमिली तेजी बुजवण, फॅमिलीक बुजवण घेव दी आनी देवाक माग दी. देवान ताका आपल्याची बरी करपाक सर्गीन जाग मेळ्ळ्या म्हणून हांव मागतां. डॉक्टर रेव्हरंड फादर बॉलमॅक्स परेरा हो एक प्रिस्टूच न्ही, पूण म्हाका दिसता ह्या गोंयचो एक पूत, एक मेंटर, एक गायडर, लोकांक गायड करपी आनी एक प्रोफेसर आनी एक एनवायरमेंटलिस्ट. म्हाका दिसता गोंयच्या इतिहासान एक हो व्हडलो लॉस. एक असो मनीस जाणें यूथ हांकां मुखार हाडपाचो सदांच प्रयत्न केलो
पडींग जागो कसो ऑर्गेनीक फार्मींग करून तातूंतल्यान पीक काडप हें फादर बॉलमॅक्सान कोविडाच्या टायमार गोंयच्या जनतेक दाखयलें. आनी म्हाका दिसता ताजी जी चळवळ आशिल्ली ती गोंयचें पर्यावरण गोंयचें एनवायरमेंट राखपाची हे सदांच गोंयकार ती याद करतले. गोंयान मॅनग्रुव्ज राखप, मॅनग्रुव्ज रोवप आनी मॅनग्रुव्जाचे प्रोटेक्शन करप हाजेर तो खूब वावुरतालो. एक PhD इन बॉटनी आनी ताणें गोंयच्या पर्यावरणाक लागून खुबशे आंदोलन, खुबशे प्रोटेस्टांत तो सहभागी जालो. ताणें आपलो आवाज सदांच मोकळेपणान गोंयकारां मुखार दवरलो. म्हाका दिसता आयचो दीस एक बरो नामनेचो गोंयकार जो गोंया लागून झगडटालो तो गेलो. इट्स अ बीग पर्सनल लॉस फॉर मी. आयज आमचो एक्टिविस्ट फादर बॉलमॅक्स, एक्टिविस्ट एंड एनवायरमेंटलिस्ट फादर बॉलमॅक्स आमच्या बरोबर ना. आमकां पयर तो सोडून गेलो. फादर बॉलमॅक्सान ह्या गोंया खातीर खूब मोठें योगदान दिवन गेला. फादर बॉलमॅक्स एक बरो टिचर आसलेलो आनी एक बरो प्रिचर आसलेलो आनी तेतून तो एक्टिविजम जो करतालो तो प्रेरणादायी सारको. तेणें मॅक्झिमम जो आपलो टायम आसा वो ह्या गोंयच्या मातये खातीर दिलो. आमची शेतां, रानां, दोंगर, न्हंय, बांय, झरे, मॅंग्रुव्ज, वेळो हे वाचोवपाचो तेणें मॅक्झिमम प्रयत्न केलो. तेचे जे मॅसेजीस आसलेले ते क्रिस्टल क्लियर आसलेले सारके आनी ते मॅसेजींनी दुस्वासपणां म्हणटा ती मात सुद्दां नासलेली. खूब कमी अशे लोक आसतात जे दुसऱ्यां खातीर वावर करतात. आयज खंयच्या धर्माचो विचार करनासतना तो सगळ्या धर्मांक घेवन वांगडा चल्लो. आमी जे एक्टिविस्ट काम करतात, आमी खंय चुकले जाल्यार आमकां मार्गदर्शन करपाचें काम फादर बॉलमॅक्स करतालो. हांव फादर बिस्मार्का वांगडा काम करूंक पावंक ना, पूण फादर बॉलमॅक्सा वांगडा कोल मुवमेंटाक म्हण नाका, बाकीचे मुवमेंट म्हण नाका, एनवायरमेंट रिलेटेड मुवमेंट म्हण नाका, सगळ्या मुवमेंटाक आमी तेचे बरोबर आसताले. आनी तेणें युथाक सुद्दां फुडें काडले. शेतां आमी कशी रिवाय करपाची, जी आयज शेतां पुरतात, शेतां काबार करतात, ती कशी शेतां परत आमी जगोवपाची ते युथांक तेणी दाखयलें. सो तेची मॅसेज क्लियर आसलेली. हे एनवायरमेंट जर वाचलें जाल्यार आमी वाचतले, हे एनवायरमेंट ना जाल्यार आमी उरचे ना. फादर बॉलमॅक्सान खरेंच ह्या गोंया खातीर बरें काम केलां आनी आमी मागता देवा कडेन तेच्या देव आत्म्यांक शांती दिवं म्हणून.